दुसऱ्या दिसा गालिलेच्या काना गांवांत एक लग्न आसले. जेजूची आवय थंय आसली. त्या लग्नाक जेजूकूय आनी ताच्या शिसांक आपोवणें आसलें. सोरो सोंपलो तेन्ना जेजूच्या आवयन ताका म्हणलें, तांचे लागीं सोरो ना. जेजून तिका म्हणलें, अशें तरेन तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताच्या आवयन चाकराक म्हणलें, तो सांगी तितलेंय तुमी करात. थंय जुदेवांचे सुटी करपाचे रिती प्रमाणे पात्रांची 6 दोणां आसलीं. दर एकान 4 ते 6 कोळशे जाताले. जेजून ताका म्हणलें, दोणां उदकान भरात. आनी तांणी ती ओतोसोर भरलीं. तांणी ताका म्हणलें, तांतलें इल्लें काडून लग्न जेवणाच्या कारबाऱ्याक व्हरून दियात. तांणी तशें केलें. कारबाऱ्यान सोरो जाल्लें उदक चाकून पळयलें. तो सोरो खंयचो आयलो ते तो नकळो आसलो, पूण उदक काडलेलें तें चाकून मात जाणो आसलें. देखून कारबाऱ्यान न्हवऱ्याक आपूण हाडलो आनी ताका म्हणलें, सगळ्यांगेर पयलो बरो सोरो दितात आनी लोक बरोच पियेतोच, हलको तो वांडटात, पूण तुवें बरो तो सोरो आतां पर्यंत दवरलाय. ही आपल्या खुणा मदली पयली खुणा जेजून गालिलेच्या काना गांवांत केली आनी आपली महिमा दाखयली. ताच्या शिसांनी ताचेर विस्वास ठेवलो. बाबड्यानो, सायबीण माय अकोल न्हवऱ्याची गरज ओळखून घेतली, ताची लॉज पयस केली जेजूक सांगून. आमी सायबीण मायशी या आनी सायबीण माय आमकां जेजूशी वतली. सायबीण माय तो सांगता तें करात अशी आमकां उलो करता. आमी तो सांगता तें करुया, म्हळ्यार जेजू सांगता तें करुया, दुसऱ्यांची गरज ओळखून घेवया आनी आमची दुसऱ्यांची लॉज पयस जातली.